म्हज्या मोगाच्या भावा भयणीनो, आमी आज सोम्याच्या कश्टांचो आयतार वा थाळयांचो आयतार संभ्रम चलयता. ह्या मुखांत्र आमी भाग्यवंत हप्त्याक पांय दवरता. इस्रायल परजेन जेजू जेरुजलेमाक प्रवेशात आसतना हातांत थाळयो घेवन होजान्ना दाविदाच्या राया जय जय म्हूण सांगून ताका स्वागत केल्लो. तो उडास आमी आज काडटा. जेजू आमचे मदें आसा. इस्रायल परजा तांकां राय आशिल्ले, त्या रायांक स्वागत करतना ते गोड्यार पयण करताले आनी झुजाक वेताले. पूण शांतीच्या वेळार ते राय गाडवाचेर पयण करताले. जेजू क्रिस्त शांतीचो कुंवर आनी देखून तो गाडवार पयण करता. इस्रायल परजा सल्ल्याची आर्क पेट कोणेंच बसोंक नातल्या गाडवाचेर ते व्हरताले. तशेंच जेजू क्रिस्त देवाचो पूत कोणेंच पयण करनातल्या गाडवाचेर पयण करता आनी जेरुजलेमाक तो प्रवेश जाता. आमी आज बेंजार केल्ल्यो थाळयो घेवन आमच्या घरा वेताना जेजूक आमच्या घरान व्हरया. जेजूचें राज आमच्या कुटुंबांनी, आमच्या शेजामारा, आमच्या वाड्यांत, आमच्या पिरगजेंत आनी सगळ्या संवसारार स्थापीत जावं दी म्हणून ह्या दिसा ह्या मिसा वेळार संभ्रम वेळार आमी मागया. आमेन.